जेसू गल्ल्याच्या दोऱ्याच्या पोलतोडी गेलो आनी लोकांची उरपोस ताच्या फाटल्यान गेली, कित्याक पिडेवंता खातीर ताणें केल्ल्यो खुणा तांणी देखल्यो. जेजू दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाती थंय बसलो. जी देवाचे पासकांची परब लागीं पावलोली. आपले दोळे उखलून आनी लोकांची व्हड उरपोस आपणाशी येता ती पळोवन ताणें फिलिपाक म्हणलें, हे लोकांक खावूंक दिवंक खंय वचून आमच्यान उडे घेवंक जायत. ताची परिक्षा करूंक ताणें अशें म्हणलें, कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो तें तो बरो जाणा आसलो. फिलिपान ताका जाप दिली, एकल्याक इल्लोसो कुडको पडोसो जाल्यार 200 दिनाराचे उंडे तांकां पावचे नात. ताच्या सिसा मदले एकल्यान आंद्रे शिमा पेद्रूच्या भावान ताका म्हणलें, हांगासर कोण एकलो भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय पावता. जेजून म्हणलें, लोकांक बसयात. ते सुवातेर जायते तोंड आसले. म्हणटूच लोक बसलो. दादले सुमार 5000 आसले. तेन्ना जेजून उडे घेतले आनी देवाक वासूंक बसतल्यांक ते वांटले. तेच परी मासल्यो वांटल्यो. तांकां जाय तितलें वांटून दिलें. आनी ती दादोशी जातोच ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें, कुडके उरल्यात ते एकठांय करात, कांयच इबाड जावंक न्हय. देखून तांच्यान खावंक जातोच जवाचे 5 उंड्याचे उरलेले कुडके तांणी एकठांय केले आनी अश्योय 12 पाटल्यो भरल्यो. हे ताणें केल्ली खुणा लोकांन देखली तेन्ना तांणी म्हणलें, संवसारांत येवचो आसा तो प्रवादी दुबाववेरीत होच तो. ती येवन आपणाक बोळान व्हरून राजा करूंक सोदताली म्हूण जेजू जाणा आसलो. देखून तो कडसरून आपूण एकलो नव्यान दोंगरार गेलो.